Sunkoshani sotatuka Uskiakotin sotatuka Kushal pornan sotatuka Sokle korin sotatuka Disa fatoru detana Kalzate utkasota Aicha jisap jeso buso Duka dunia te betulta Sungku shari sota duka Uskia kotin sota duka Kushal ponan sota duka Soble korin sota duka बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमच्या सम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची भयण जे पासत आमी मागूंक आमचो भाव फ्रांसीस मिनेझीस जो ताचे पासत आमी मागूंक हांगा एकठांय जाल्या तो आपल्या कुटुंबान आपले पोतीनी सांगता सायबीण मांची भक्ती करतालो ह्याका लागून आमी आयज दोळे घालून सायबीण मांच्याच विनोदेन आमची सगळीं काळजां आमचे सगळे आवडे आमचे सगळे जिवीत बापाशें उबारता आनी ताकाय ताचे यात्रा सोंपल्या ताका जेजूच्या अमलीक रोगतान ताका दुलोलो आनी आतांय जेजू सांगता तो पुनर्जीवन जातलो म्हूण भरवशान आमी हो येवदना भेटयता तेच बराबर आमचो एक तरणाटो ताचें नांव बर्थडे बर्थडे ना एक तरणाटे टुडे सॅटर्डे Today is Saturday. Keegan Fernandes आकाश ताका जाय त्या कुरपेन पवित्र आत्म्याच्या आदारान ताचें जिवीत सदांच भाग्यून जावंक तो सदांच एक हुशार आनी जुवाडान भरलेलो तरणाटो जावं म्हूण मागुया ओ योदना देवाक मानता तसलो जावचे खातीर खालतिकायेन आमची पातकां आमी ओळखून घेवया हांव पातकी सर परवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत भाग्यवंश सदांच अंकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर परविदाद देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पाव आमेन Krista,
काकूच सरा देवा आमी भोव असक्त भुरगीं तुजी देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताचे आवयचो उकडास कोत्ताना तिचे विनोनेन आमचे असोक्तायेन आमकां बळ दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटोय म्हूण आनी आमच्या बाबा फ्रांस्काक पुनर्जिवंतपणान वांटो दी म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इतिहासाच्या दुसऱ्या पुस्तका वेले वाचप. जेहोयदाच्या मरणा उपरांत जुदाच्या अधिकारी राजाक नमस्कार करूंक आयले आनी ते कितें सांगूंक सोदताले ते राजान आयकलें. पवित्र म्हूण दवरलेल्या रुखाची आनी हेरां कुड्ड्या देवाची पुजा करूंक जुदेवांनी सर्वेस्पराच्या आपल्या पुर्वजांच्या देवाच्या मंदिराक पाठ केली. तांच्या गुन्यांवांक लागून जुदाचेर आनी जेरुजाल्याचेर देवाचो कीव पेटलो. तांकां परतून आपणाशी हाडून सर्वेस्परान तांचेशी प्रवाद्यांक पाठयले. पूण जेन्ना हांणी देवाचो संदेश तांकां पुरगोट केलो तेन्ना तांणी आपले कान बेरे केले. तेन्ना देवाचो आत्मो जाकार्यासाचेर जेहोयदा याज्ञिकाच्या पुताचेर देवलो. पोरचे मुखार उबो रावन ताणें म्हणलें, देव अशें सांगता, सर्वेस्पराच्यो आज्ञा मोडून तुमकां कसलो आदाव मेळ्ळो? तुमी सर्वेस्पराक सोडलो देखून आतां ताणें तुमकां सोडल्या. तेन्ना ती ताचेर कळपली आनी राजाच्या हुकुमा प्रमाणे सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या आंगणान तांणी ताका फातरायलो. जेहोयदान जाकार्यासाच्या बापायन ताचे ताय बोळेपण दाखयलें तें विसरून जोआस राजान जेहोयदाच्या पुताक जिवेशी मारलो आनी मरतना तो व्हडल्यान सुस्कारलो. सर्वेस्पर पळयता आनी तो सूद घेतलो. एक वरस सरतूच आर्मेनियाच्या लश्करान जोआसाचेर झूज मांडलें. तांणी जुदाचेर आनी जेरुजालाचेर धाड घाली आनी पोरजेच्या सगळ्या अधिकाऱ्यांक जिवेशी मारले आनी तांचो लुटीचो माल दमास्काच्या राजाक धाडलो. जोरूय आर्मेनियांनी फौज थोडेच शिपायांक घेवन आयली तोरूय सर्वेस्परान एके व्हडले फौजेक तांचे आधीन केली, कित्याक तांच्या पुर्वजांच्या देवाक तांणी सोडलोलो. आनी अशें आर्मेनियानी लोकान जोआसाक फावो ती कास्त लायली. ताका बरोच घायाल करून ते ताचे सोशिल्ले कोडसोले तेन्ना जेहोयदा याज्ञिकाच्या पुताचो खून केलो देखून ताचे सेवक ताचेर कळपले आनी ताचेच खातीर तांणी ताका जिवेशी मारलो. असो तो मेलो आनी तांणी ताका दाविदाच्या शारान मातयेक लायलो. पूण राजाच्या समाधींनी ताका पुरूंक ना. देवाचे उतोरे. देवाचे बरोबकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, सदांकाल ताका म्हजें बोळेपण दाखयतलो. सगळीं म्हणया, सदांकाल ताका म्हजें बोळेपण दाखयतलो. हांवें विचून काडला ताचे कडेन हांवें करार केला. दाविदाक म्हज्या सेवकाक
हांवें सुपूत दिला. तुजी सोसूत सदांकाळ तोगयतलो. हांवें स्थापलोले तुजें शिवासन सदां सर्वदा सांबाळटलो. जोबाब, सदांकाळ ताका म्हजें बोलेपण दाखयतलो. सदांकाळ ताका म्हजें बोलेपण दाखयतलो आनी केल्लो करार गोट तोगतलो. ताची सोसूत हांव नितेकालीन सांबाळटलो. सोर्ग आसोसोर ताचें शिवासन उरतलें. जोबाब, सदांकाळ ताका म्हजें बोलेपण दाखयतलो. ताचे पूत सोर म्हजे सुमतीची बेपरवा करतीत आनी म्हज्या कायद्याची चाल जोर ते सोडटीत. म्हजे हुकूम जोर ते मोडून उडयतीत आनी म्हज्यो आज्ञा ना सांबाळीत. तांच्या गुन्यांवांक टोंको घेवन कास लायतलो आनी तांच्या पातकांक लागून ताचें जेरबोण मारतलो. पूण म्हजो मोग तांचे वयलो पाटी काडचो ना आनी म्हज्या उतराक सदां विस्वाशी रावतलो. जोबाब, सदांकाळ ताका म्हजें बोलेपण दाखयतलो. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorbesporak Zui zui, sorbesporak zui zui, sorbesporak zui zui, sorbesporak zui zui. केदें व्हरतें उदारपण आमच्या सोम्या जेजूचें. आमी ग्रेस जावचे खातीर आपुणूच जालो दुर्बल. Sorbesporak zui zui, sorbesporak zui zui, sorbesporak zui zui, sorbesporak zui zui. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भाग्योंत माथेवा पोरमुणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणें, कोणाच्यानूच दोगां दुनयाची चाकरी करूं नजो, कित्याक तो एकल्याक जोडटलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो. ओ एकल्याची परवा आनी दुसऱ्याची बेपरवा करतलो. तुमच्यान देवाची आनी गिरेस्तकाची चाकरी करूंक जायना. देखूनच हांव तुमकां सांगतां, तुमच्या जिवा खातीर मुगे कितें जेवचें खावचें ते विशीं हुस्क्यो नाकात. जेवणा परोस जीव आनी न्हेसना परोस कूड व्हरती न्हय. अंतरुळा वेळ्या सुकण्याचेर नदर मारात. तीं ओपिनात, रुयनात आनी कोडे भरिनात, तरी तुमचो सर्गीचो बाप तांकां पोसता. तुमी तांच्याहून अदीक मोलाची न्हय तर नुस्तें काडून तुमचे आवक हातभर वाडोवंक तुमचे भितरल्या कोणाच्यान जाता जायत. आनी न्हेसना विशीं तुमकां दास्ती कित्याक? शेतांतलीं फुलां कुशीन कशीं वाडटात तें चिंतून पळयात. तीं कश्ट करिनात, तीं सुतूय काडिनात. तर हांव तुमकां सांगता, सालामांव लेगून सगल्या आपल्या दबाज्यान तांतल्या एकल्या सारको न्हेसलो ना. तर आज आसा न्ही फाल्यां काडून उज्यान उडयतात. तें शेतांतलें तोंड ह्या जिन्सान देव न्हेसयता जाल्यार त्या कितलो अदीक तुमकां न्हिटोवचो ना उण्या बाबताच्या मनशानो. म्हणटच आमी
कितें खातल्या कितें पियेतल्या कितें न्हेसतल्या अशें म्हणून उस्के काडूं नाकात. उसल्या सगळ्याची वासपूस करतात ओन भावाती. तुमकां ह्या सगळ्या वस्तूची गरज म्हूण तुमचो सर्गीचो बाप तर जाणोच. पयले सुवातेर देवाचें राज आनी ताचें प्रमाणीकपण जोडूंक वावरात आनी हेरूय सगळे तो तुमकां भरपूर दितलो. म्हणटोच फाल्यांच्या दिसा विशीं हुस्को काडूं नाकात. फाल्यांचो दीस आपलोच हुस्को काडटलो. त्या दिसाक जे नश्ट आसा तेंच पुरो ताका. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्ता. दोनूय वाचपांनी जी आयकल्यांत ती तुमी बरी करून आयकल्यांत आनी देखून हांवें चडशी सांगची गरज नासली. पण आमी इल्लेशें इल्लोसो आमच्या विशीं आमच्याच विशीं नियाळ कोत्ता. मनीस संवसारी आशेन इतलो भरला देखून मनशाची संवसारी आशा जावन आसा देंवचाराची भाशा. कित्याक देंवचार न्हू आमच्या संवसारी वस्तू उदेशी आमकां कितें कोत्ता देवाची दारां बंद कोत्ता. कित्याक देव थांबोन आसतना आमचो बापूय पळय पावस पडटा न्हू कितलो पावस फारीक केलाय उदकाक फारीक केलाय कांय करूंक नाय. फारीक तुवें उदकाक कांयच फारीक करूंक नाय. उगडास दवर शेतकारानूय करूंक ना सरकारानूय करूंक ना आनी हांवें करूंक ना. पूण देव हें उदक आमचे पासत व्हांवयत आसा. ह्या वेळार आमी बसल्या आमकां ऑक्सिजन नाका. ऑक्सिजन सिलिंडर हांगा हाडूंक नाका. तुवें 10,000 ऑक्सिजन सिलिंडराक फारीक करूंक नाका. कित्याक फुकट तो म्हाका स्वास मेवता आनी ह्या स्वासांतल्यान आनुकूय मेवता. कितें मेवता तोच देवाचो आत्मो म्हजे भितर मेवता. कित्याक सकाळीं हांव हें करूंक हांगा आयलां. कितें करूंक देवाचो स्वास घेवंक. देवाचो स्वास म्हज्या भितर घेवन देवा सारकेलो हांव जावंक हांव हांगा आयलां. हें भागवत इनासान न्हू हेका सांगलें कोणाक फ्रांसीस शावियराक. आरे पाप या आख्खो संवसार जोडशी आनी तूं तुजो आत्मो इबाडशी जाल्यार कित्याक उपकारत. चिंतूंक पडलो फ्रांसीस जो चड आशेन भरलेलो एम्बिशियस पर्सन बिकॉज ही हॅड मेनी ड्रिम्स ऑफ हीज लायफ बिकॉज ही वॉन्टेड टू शायन. He wanted to shine, Francis, because he knew that the world is calling him to shine. And this man who, Ignatius, changed him. He said, Arey Baba, this is not the way that we should live. We should live for God. So let us live for God. And that was the moment that Francis's heart became transformed into what? Into God's channel of love, God's channel of mercies. आनी हो फ्रांसीस जो बदल्लो आनी दिले आमकां बाबात. हय ना ताणें दिलो बाबात. ताका लागून आमी हांगा आसा सगळीं. ताणें कितें केलें दिलो बाबात म्हणजे कितें एकल्या सवे हो वारो पवित्र आत्म्याचो येवसो केलो. देखून आमी खुशालकायेन तयारी करता. कसली तयारी पडोवंक अनेक पावट थंय सगळो लोक ताचे उद्देशी देवाक वाखाणूंक येतलो. ताचे उद्देशी देवाची तुस्त करूंक येतलो. ताचे उद्देशी देवाची अदीक महिमा आनी व्हडपण भोगूंक येतलो. ताचे उद्देशी अदीक देवाच्यो मिलाग्री पळोवंक येतलो. देखून आमी सगळीं ह्या वेळार दिनवासुया. कितें दिनवासुया की ताणें आमकां शिकयलें एका दोनयाची चाकरी कर देवाची चाकरी कर. आमी न्हू गोंयकारां आतां चुकल्या कित्याक कुडू करप पडटा. पयशे आमकां पयशांचेच पयलें हांगासर पासून इगोजेन न्हू
कितले कलेक्शन जालां अरे पाप या ते कलेक्शन सोड तुका दिलां तें दुसऱ्यांक वाट कितें दिलां तुका जेजू दिला तो दुसऱ्यांक वाट तुका आपयला हें करूंक उगडास तर आमी पयशे मेजूंक रावता आयज 1 लाख कलेक्शन जालें हांव खुशाल तुवें 1 लाखाचें न्हू तुजें 1 करोडाचें जिवीत गेल्लें तें कितलें दिलां दुसऱ्याक तें विचार तेन्ना तूं देवाचो म्हूण कवतलें दाना तयार वेल्यार गीत करूया C7 पेज 31 C7 म्हज्या भयणी भावनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवन आमेन देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मैतान जलोवंक घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें आपणे घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटोवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोमें आसूं तुमची सवय आसूं तुमचीं काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक तुमच्या देवाक निवासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदारा आनी सासण्याच्या देवा सरकाळी आनी सवताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळे रचलाय पातकांतनी आमकां सोडोवच्याक आमचो तारूक करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मरेचे उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आमचे खातीर खुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचे जैत व्हरून पुनर्जिवन पावन उगडापें केलें कशी ताणें तुजी कुशी पाळली आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून घेतली देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच तळ्यान आमी गायता पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार बोल्ला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराची नावी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून दिणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उनो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची
तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराचें हें रोगत पातकांचें बगसोने मेरच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारवतले हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गूट परगोटुया तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोरवोनारा आमची सोरवोन कोर जोय क्रिस्ता जोय जोय बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उनो आनी सोडवणुची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा हे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या पाप सायबा फिलीप नेरी आमच्या बिस्प सायबा सिमियांव आमच्या दारे बिस्प सायबा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय सर्वेस्परा तुज्या चाकरा फ्रांसकाची काकूत कर ताका संवसारांतलो तुवें आपोवन वेलय जसो पवित्र आसतना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जिवन जावं पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या मावा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची वो करून आयज आपलो वाडदीस ओलोगणीक जिविताच्यो समारंभण्यो करतात त्या आमच्या भावा भयणीची सगळ्या ह्या हांगा हाजीर जाल्ल्या तुज्या पुता दुवांची काकूत कर तांकां च्या पवित्र आत्म्यान संस्कारून सदांच तुज्या जिवितान तांची जिवीत अदीक भाग्योत कर आम्हा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता अकवार मरी देवाची माई सांगाती भाग्यवंत जुजे अकवार मरीचो पती भाग्यवंत दोन दुतां भाग्यवंत जुजे वाज भाग्यवंत सेबा भाग्यवंत मिंगेल भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर आनी सर्वकाली तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर परवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक तुका काल सांगलें परत सांगता सगळ्या गिरास्कायांहून ही गिरास्काय ह्या वेळार मेवता ती ही हांगा आसा सगळ्यांहून व्हडली कित्याक हाचे उद्देशी आमी स्वर्ग बांदता स्वर्गाची भुरगीं जाता आनी देखून जेजून आमकां हें मागणें शिकयलां तें म्हणून स्वर्गार चलूंक स्वर्गाच्या दोनयांक वळखूंक स्वर्गाच्या दोनयाची पुजा करूंक आमी शिकूंक आमकां कृपा मागून म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या शेनाव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गा जाता तुशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो कितें आसा आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतनी आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतनी आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान संस्कार आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरवाशान आमी ओतरेकता तो तुजे उदार काकुतीन सर्पात कातरी सुटय सर्व आकातांतली वाटाय सम्या जेजू क्रिस्ता तुमचे दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबताचे दिश्ट घाल तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय
सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं कमेकाक मायमोगान शांती दिवया आमची काकूत कर देवाची शेळी संवसाराचे पाप कापे. देवाची शेळी संवसाराचे पाप कापे. आमकां शांती. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती शेलीच्या जेवणाक पयल्यान ती सोगली आमी सुभागी सुमयात वेमच्या भितर येवचें म्हाका पावना चेका चुत्रान कबलाकी मेळटली क्रिस प्रसाद शेवताना गीत करूया R38 पेज 196. R38. तुझ्या हातान जीव प्राण म्हजो तूच म्हजो आसरो जिणेक म्हजे तुजे विणे ना शांती ना बोरमासो तुझ्या हातान जीव प्राण म्हजो तूच म्हजो आसरो जिणेक म्हजे तुजे विणे ना शांती ना बोरमासो जेजू तू मोक्षी omruci vitaco zarok odmiaco ubo sorbolico Gesù tu moksivo omruci vitaco darok tu odmiaco ubo sorbolico प्रितीच्या बाबणीनो आयज सोनवार आनी पयत सभेचे परंपरे प्रमाणे सोनवार सदांच आंकवार मारेक भेटयला आनी जेन्ना फादर मार्याण मीस कोत्ता सदांच सायबणीक मान दिवन तो मीस कोत्ता ताचें आंगोस सदांच धवें आनी खुशालकाय भोगता म्हाका की सोनवारा दिसा तो सोनवार पाळटा सायबणीच्या मानाक आयज सायबणीची खबर हांव कित्याक सांगता कित्याक आयज निमाणो दीस फादर मार्याणाचो आमचे मदेकोत तो थोड्याच दिसांक आयिल्लो फाल्यां भुरग्यांचे 9-15 मीस करून तो वेतलो आमी ताका दिनवासता तो थोडो दीस आसलो खरें पूण आमच्या मदें बरे भशेन तो रावलो मिसोड जालो सगल्यांक आमकां उमेद खुशालकाय ताणें हाडली आनी वांटली ह्या पासत ताका दिनवास जायते सरमांव आयकतालो ताचें हांव जाणवा येवन बोलले बेश्टे केंस दये जाल न्हय 45 वर्सांची ह्या पाद्रीपणाची आनी जिविताची
जिवीत 70 आनी 1 वर्स जालें ताका 71वें वर्स ताच्या जिवितांत भरलेली आसा जायती जाणवाय अनुभव आमचे सवें ताणें वांटला. बेटेक वेतालो हांव विजिटाक ह्या दिसांनी तेन्ना लोक म्हणटालीं फादर मारियाणाचे सर्मां आमकां बरें लागतात, बरेंच काळजाक लागतात ते बरीं उतरां आमचे कोंकणी भाशेचीं उतरां तो म्हणटा. फादर तुका देव बरें करूं आनी देवाचो शुभ आशिर्वाद रोजाय सायमणीचे विनोवतेन हांव तुजेर मागतां. भलायकेचे जायते प्रश्न आहात तांकां, हांगा तावन तो आपलो त्रातामेंत करूंक वेता. ताचे पासत आमी मागुया, ताका आमच्या मागण्यांत आमी दवरुया. आनी फादर हिंगसोत गेल म्हूण तालिगांवची दारां बंद जायना. तुका जाय तेन्ना तूं यो, आमचे बरें राव, आमचे पासत मिसाची भेट भेटय. आमी सगळीं न्हय फकत इगोर्जेचें दार, आमचें काळजाचें दार लेगीत तुका उक्तें. तूं आमचोच कसो आमी तुका लेखला, ह्या वर्साक आमचोच कसो आमी तुका मानला. फादर तुका जाय तेन्ना यो, आमचे मदें राव आनी तुजो वेळ सार आनी विसव घे. दुसरी कळोवणी फाल्यां आमचें यूथ इनॉग्रल 8 वाजतांच्या मिसाचेर जातलें. मागतां हे पयले 10 बांक तुमी सोडचे आनी तांकां युथाक बसूंक प्रेफरन्स दिवचें. ही चोत्राय दवरची, कित्याक जायते फावटी हांव विसरलो फादर आतां हांव बसोल न्हू, उठोवपाक फाटीं धाडूंक मातशें कुस्तार जाता आनी कुस्तार कोत्तात जायते फावटी उठोवंक फाटल्यान वचून. ही चोत्राय दवरची. एक दीस तरी तरणाट्यांक मुखार आसूंक दी. धाडात तुमच्या तोंडान. आमी आमचो प्रयत्न केलो, विजिटींग केलें ह्या दिसांनी हॉलाची आनी सगळी तयारी चलता, प्रोग्राम हांवें पाद्री केलो. आतां तुमचेर आहा आवय बापायचेर तुमच्या भुरग्यांक धाडूंक. तुमी तुमच्या भुरग्यांक बेसांवां सोदतात, देवाचें सगळीं बरेपणां सोदतात जाल्यार धाडाय. ह्या वर्साक तरी तांकां युथांत आसूं दी. 1 वर्स जाल्यार 1 वर्स युथांत आसूं दी. लेट देम बी पार्ट ऑफ द यूथ एसोसिएशन फॉर 1 year, एटलिस्ट 1 year चल. फुडल्या वर्सा तुमी शिकोवंक भायर वयतलीं, कामां भायर वयतलीं, पूण ह्या वर्सा आसती बेश्टीं घराको बेकार दवरिनाकात. भुरगीं जितलीं देवा बरीं आसताय तितलीं तीं तुमचेय बरीं आसतलीं हें मानून घेयात. धाडात तांकां. हांव जाणा जायतीं जाणांक एक्सक्यूज आहात, काम आहा फादर, शिकोवप आहा फादर, ट्युशन आहाय, पूण हो आयतार मिसाक तरी धाडात 8 ते 9 वाजतांच्या. सो धाडात. पयलीं मीस सेपरात जातालें, आमकां जेन्ना हॉल आसना काज ते पोवां कोताले. हॉल आयलें तेन्ना सकयल जातालें. ह्यो पाटी हांवें म्हणलें आख्खे पोरचे बराबर युथाचें मीस जातलें, कित्याक एकू मीस तें सेपरात दुसरे भाशेचें आनी हें दुसरे भाशेचें न्हू. आख्खे फिरगोचे बराबर युथाचें इनॉग्रल आमी कोता. पूण दोतनीचें सेपरात करचें पडटा, कित्याक दोतनी भुरगीं आहाय कितें तांची दोतोना ह्या पासत. पूण यूथ इनॉग्रल आमी बराबर कोत्ता. तर ह्या पासत तुमी भुरग्यांक धाडचें आवय बापाय लागीं मागता. आनी तुमी येवचें, तेंक धाडून तुमी साडपांच जायना काय, तुमी येयात बराबर न्हू. तुमचेय पासत आमी मागतले. हांव मागात तुमच्या भुरग्यांक मागणी गरजेची. सो सेंड युअर चिल्ड्रन अँड कम ऑल्सो विथ युअर यूथ अँड पार्टिसिपेट इन दीस मास. आनी मागीर उपरांत प्रोग्राम आहा जो 1 पर्यंत चलतलो. फादर रिगन मार्टिन्स आमच्याच गांवचो भुरगो पाद्री, थोर्नाटो पाद्री. हांवें म्हणलें हेंकां तेंक आपयचें, आमच्यांकूय आपयान. तो जाणा ओडकोता, गांव ओडकोता, तरणाट्यांक ओडकोता, फामिलींक ओडकोता, गांवचें सगळें तो जाणा. तो कितें तरी तुमकां बरें सांगतलो. हांव उलो मारतां पादगिराच्या नांवान. तुमचेर आहा, तुमच्या काळजांत हो उलो घेवन पादगिराचो तुमी मानून जबाब दिवंक. उबी रावया. For the Eastern Jordan Dev Boring Kuru. I thank for the Cyprian, for the Hasten, for the Dominic, Piedad, and all of you, because I received a lot of love and affection. And please pray, because the devil is after me. Devil is after me, destroying me. So I need your prayers. If I have to survive, it's only through prayers, because the devil, I fight with them with my rosary. Velma knows it. So I thank you and keep on praying. Saint Michael saved my life and still he will fight for me, that I know. So soglani mujhe pasot magche chodani chod dev boring koru. Pratuya. Surgincha Bapa, तुझ्या पुताची आवयचो उगडास काडून
या पवित्र जेवणान आमी वांटो घेतला आनी ताची वरवीं आमच्या सर्वनरा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां बोल्ल्याय क्वार मरीची देख घेवन आमी तिच्या आदारान त्या जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांच्या मोगाचें जिवीत जावं हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं Amen. सर्वेस्पर तुमचें सोमें आसूं तुमचे सवे आसूं. सोर परवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे देवाचे मोडपकार. मोडपकार. शेवटा गीत करूया T23 पेज 214. T23. Maika kutin bolole Rani sorga sosarache Sodam samcha moga lazole Sanuna kamai mogache Pau mai Yomae Geamka Tuja Skopa Paumae Yomae Geamka Tuja Skopa Tuje visnit mai oronia Nisli gori korvarabia Udoi